तेन्ना आमी शिरोड्या मतदारसंघ पळयत जाल्यार आनी जो सावथाक पडटा कशें आहा वातावरण आनी जेन्ना तुमी सगळ्याक तुमच्याच मतदारसंघान पळयत जाल्यार हाव इट इज द सिट्युएशन? सी लोकसभा इलेक्शन डिक्लेअर जाल्लें आसा आनीक आमच्या सावथ गोवा खातीर कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाता भाई पल्लवी धेंपे. सावथ गोवा जो आसा पळय न्ही तो फाटले खेपे जरी BJP हारले तरी आसतना फाटले 4-5 वर्सां जें कितें काम जाल्लें आसा डेव्हलपमेंटल काम जाल्लें आसा आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांचे मार्फत आनी गोंय सरकारच्या वतीन आनी विशेष करून आमचे डॉक्टर सावंत जे आसा आमचे मुख्यमंत्री हेणी जें कितें काम केल्लें आसा पळय न्ही त्या अनुसार आनी जो तांचो कॉन्टॅक्ट आसा एंटायर सावथ गोवा ऑलमोस्ट ऑल कॉन्स्टिट्युएन्सीज आनी जे आमचे मानादीक आमदार भाव आनी मंत्री भाव जे BJP जॉइन जाले आसा फाटले काही म्हयन्याक आनी काही वर्सां ते वरवीं हांव सांगूं शकता की एंटायर सावथ गोवाक जशें माननीय मुख्यमंत्र्यान म्हटिल्लें आसा 50-60 हजार मार्जीन मेळटलें अशें म्हणून ते कमीत कमी 60 हजार मार्जीन ही सावथ गोवा मेळपाक जाय. कारण आमी पळयलें जो एक तालुको जो आसा पळय न्ही हे तालुक्या भितर साबार अशे मंत्री आनी आमदार आसा आनीक तांचें काम जें आसा ऑर्गनायजेशन जें पळय तें बरें आसा. म्हजी मतदारसंघाक सांगपाक जाल्यार जायत आय विल गेट मिनिमम 5,000 मेजॉरिटी लीड म्हणटा. येस लीड फॉर BJP कॅन्डिडेट इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज जेव्हा कॅन्डिडेट तुमकां दिला तेका पळयत जाल्यार पीपल टॉक अबाउट हा सोशल वर्क तेंचेर दे आर कनेक्शन विथ फुटबॉल एवरीथींग. युअर कनेक्शन वेन यू टॉक अबाउट युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी एड्युकेशन म्हणत जाल्यार सुभाष शिरोडकराक कोण विसरूंक शकना. सो हें सगळें पळयत जाल्यार कितली एडवांटेज सुभाष शिरोडकराक आसा BJPक लीड दिवपाक? सी BJP एज अ पार्टी BJP जी एडवांटेज आसा दॅट नोबडी वील कॅन डिसएग्री. तुमचें आहा आनी प्लस म्हजें जें कितें आसा पळय न्ही म्हणजे रॅपो जो कितें आसा लोकां कडेन आसा पळय न्ही प्लस ऑल द सरपंचास जिल्हा पंचायत बीन हे सगळ्यांचो रॅपो जो लोकां कडेन आसा आनी BJPचे कार्यकर्ते मुळात जे आसा पळय दे आर हार्डकोर वर्कर्स आनी त्यामुळे आमकां ही 5,000 मिनिमम 5,000 मार्जीन जी म्हटल्या पळय न्ही ती मेळपाक मुश्कील जावचें ना. त्रास जाता तुका भोंवपाक? इट विल बी इजी फॉर यू बिकॉज यू आर देयर. What has been your schedule for the next 1 month now? No, see, I'm going to chalk out my schedule for the entire constituency. You see, it will go 2 ways. एक मोता मागपाचें जालें and secondly, I'm also going to plan for my constituency in a big way. Okay. In a big way in the sense, जे दुसरी कॉन्स्टिट्युएन्सी जावना ते पद्दतीन म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी करपाक जाय. ऑपोजिशनाक कितें चान्स आहा दिसता तुका? I don't think much. Thank you.